सुंदरकांड हवन कित्या एक गावान दुखून सुंदरकांड प्रारंभ झाले नाही आम्ही कोणाक मनावरणी महाभारतांतून रामायणांतून सार हिंगल्या रे सुंदरकांड सुंदर जाम नसले सुंदर जाम नसले आणि सुंदर मला कपिल कांड प्रारंभ झाले खंय हांगा दुखून कित्या सीतान्वेषण कोण आमचे खबर ती सुंदरकांड आमची प्रधान प्रारंभ झाले खंय एक क्षेत्रांत आणि त्याच्यात हांगा शापूर हंपीत मला थंय जाल्यार हांगा दुखून हांगा येवन सीतेक मेळ हांगा दुखून लंके वचून सीते मेळ सीता लंका दहन कोरून वापास हांगा येवन हांगा ಒಟ್ಟು दुखून वानराल ಒಟ್ಟು थंय वच मेळचे थंय वता सुग्रीवाल तोठा वता फळ खाता त्या पुरा मिलिटरी भिता ती तवळे सुग्रीवाल सो काढता काय भीमका नाका संतोष घेऊन येयला खबर चांग संतोष हा खबर घेऊन येयला यो कोण हनुमंतू त्या खातीर तो खाता तागेले तोटा दुखून फळ खातास उद्यान दुखून ते बरकान आसा म्हळ्यार प्रधान हांगा दुखून प्रारंभ जालें तें सुंदरकांड